सुरवातेक सगळीं उबी रावया, गीत गावया, सगळीं आमी एकठांय जावया. सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सोरया, दोनया देवा वाखाणुया, आनंद आमचो ताका सोवया, तारुणातूं करप दोनया, जिवितातूं सोरू दोनया, आमकां भुरग्यांक तूं वाटा कर, तुज्या राज्यान व्हरून पावो. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावीन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणांनो, आमी प्राचीत काळाच्या सव्या आयतारांत आसा आनी आयचो विशय तुमी मोचे इस. मोगाच्या इस्तानो, जेजूचो इस जावन आसा जो कोण ताची आज्ञा पाळटा. आनी जेजूनच म्हटलां, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. आयज मोगांच्यो आयचो सेवाधर्म आमकां उलो करता आसतना खेरीतपणी आमी एकामेकाची इस जावन एकामेकाचो मोग करूंक बापाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागून घेवया. आनी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर ह्या वेळार सगल्या आमच्या पातकांची दूख आमी दवरया आनी सगलीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. मोहिमा देवाक उंच सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाची शिडी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसना
आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ह्या मिसान आमी आमचेच भलायके पासत मागुया. अदीक करून ही मारिकात पिडीक सांपडलेल्या दर एका बाबा भयणाचो उगडास करुया. तांचे पासत मागुया. जीं भावा भयणां मरून गेल्या ही पिडेक लागून तांकां सासणाचो विसव मागुया. आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली वाटाय म्हूण बापा लागीं मागुया. सर्वेस्परा तूं मोगूच देवा, तुज्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां तुजें जिवीत मेळूंक तांकां तुवें संवसारांत धाडलोय. हातूंत तुजो मोग सारको उगडापो जालो. ह्या मोगाळ बापाची आमी खरी भुरगीं जावच्याक आनी एकामेकाचो मोग करूंक तुज्या मोगान जिवंक जेजून बासायलोल्यो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तूं सजियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पेद्रू कॉर्नेलाच्या घराच्या उमऱ्याशी पावतोच कॉर्नेल ताका मेळूंक गेलो आनी ताच्या पांयां पडून सारकोच सोरपोटलो. पूण पेद्रून ताका अशें म्हणून उठयलो, उठ, तर हांवूय एक मनीस. मागीर पेद्रून अशें उलोवंक सुरू केलें, देव मनशां मोदें अंतर करिना म्हूण म्हाका आतां थावें जालां. पूण जो मनीस खंयच्याय राष्ट्रांचो तो जावं देवाक भियेता आनी प्रमाणीकपणान चलता तो की देवाक आवडटा. पेद्रू अशें उलयता थंयच आसतना ताचें उतर आयकतल्या सगल्यांचेर पवित्र आत्मो देंवलो. विदेशांचेर पुर्यान पवित्र आत्म्याचें देणें देवान घाल्लें म्हूण पेद्रू बरोबर आयिल्ले ते सुनोद केल्ले भावार्थी तोटाकले. कित्याक तीं 8व्यो भासो उलयतालीं आनी देवाक वाखाणटालीं तें तांकां आयकूंक येतालें. तेन्ना पेद्रून म्हटलें, आमकां मेळ्ळो तोच पवित्र आत्मो तांकांय मेळ्ळो म्हणटच तांकां उदकाचें पवित्र स्नान दिवंक कोणाच्यान आडूं येता. आनी ताणें तांकां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान दिवंक फरमायलें. उपरांत थोडे दीस आपणाशी राव म्हूण तांणी ताचे कडेन मागलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जाबाब. शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. सोगलीं म्हणुया, शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्पराक रचून गाव, नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं ओचोऱ्यां उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सोडवण दिली. सोबाब, शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. इस्रायलाचे कुडीथाय आपलो तीर विस्वाशी मोग मनान दवर सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीट दाखोवन दिली. सोबाब, शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खे पृथ्वेर गणगणान
सर्वेस्पराच्या मानाक कुशल गितां घडून गाव, आनंदाचे उल्हास सोड. सोबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. बागयोन जुवामाचे पयले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यानो, एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हणल्यार देवा करचो आनी जो कोण मोग करता तो देवा तावन जल्मला आनी देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापें जालें. हांव मोग म्हणटा तो हो, आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केला तो. आमचीं पातकां नाटक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग केला तो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक जय जय. जेजू म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार तो म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे तांय येतल्यांव. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पूर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सवय आसो. जुवावा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेनूय तुमचो केला. म्हज्या मोगान रावात. हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगांत हांव आसा. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजी खुशालकाय तुमचे सोबे आसचे खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्या. म्हजी आज्ञा ही. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणे जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग ना. हांव फर्मायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकर नकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटां, कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तेंच हांवें तुमकां घडयलां. तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां विचून काडल्या आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं, तोखता तसलीं फळां. अशें म्हजे नांवेन बापा कडेन तुमी मागता तितलें तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या इश्टानो, आयचो विशय तुमी म्हजे इश्ट. इश्ट म्हटल्यार कोण काय? जाका तूं वळखता, जाचो तूं मोग करता आनी जाचेर तूं विस्वास दवरता. एक खरो इश्ट हाचे गूण कसले काय? तो आपल्या इश्टाक आसा तसोच मानून घेता.
वेळ करता, बरो तशेंच वायटा वेळार ताका सांगात दिता. सोत कितें तें ताच्या तोंडार मारता आनी गुणाची तोखणाय करून जिवीत जिवंक उर्बा दिता. मोगाच्यानो, जेजू संवसाराचो रोचणार दोनी आनी सोरवंडार जावनी आयच्या शिव वर्तमानांत आपल्या शिसांक तो म्हणटा, तुमी म्हजे इश्ट. जेजू देव जावनूय मनीस सैम घेता, ल्हानवीक सादो खालतो जाता. जोरी आमी जेजूचे इश्ट वो इश्टागोत जोडटलीं जाल्यार ताची कंडिशन आसा आनी तें म्हटल्यार ताच्यो आज्ञा पाळपाचे वो सांबाळपाची. आनी ताची आज्ञा कितें काय? हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करा. लव वन अनदर एज आय हॅव लव्ड यू. मोगाच्यानो, इश्टागोत आनी मोग जावन आसा दोन बाजू एकाच नाण्याच्यो. देखूनच जेजून आमकां फ्रिडम ऑफ चॉयस दिला. ताची इश्टागोत आपणावंक वो ती नाकारूंक. पूण खोऱ्या इश्टागोतीची खुणां जावन आसा कोरण्यांतल्यान पेल्या सोवें दाखयलोलो मोग. मोगाच्या इश्टानो, जेजू एक खरो इश्ट कसो आपल्या शिसाच्या जिवितांत असोकताय आसा तें जाणा जावन तांकां आसा तशेंच मानून घेता आनी तांकां आपले शीस करता. जेजू जाणा आसलो आपले शीस आपणाक नाकारतले म्हूण. तरी आसतना आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू तांकां आपले इश्ट म्हणटा आनी मनीस सैम जेजूचे एक खोरे इश्टागोतीक इनाम कसो ताका कुर्साचें मरण फावो करता. आनी आयच्या शिव वर्तमानांत आमकां मेळटा, एका इश्टान आपल्या इश्टा पासो जीव दिलो जाल्यार हाचेवून व्हडलो मोग ना. तर मोगाच्या इश्टानो, आयचो बाप कसो जिवितांत कितें उरया. जेजूची खरी इश्टागोत आमी जोडटलीं जाल्यार पयले सुवातेर ताच्या एकवटान आमी वेळ सारुया. आनी न्हूच जिवितांत बरें घडटा तेन्ना, पूण वायटाय वेळार जेजूक वेळ करुया. अदीक करून ह्या दिसांनी हे मारेकात पिडेक सांपडलोल्या दर एका भावा भयणांक मागण्यांतल्यान बापाक उबारुया. दुसरे सुवातेर आमच्यो आनी दुसऱ्याच्यो असोकतायो ओळखून घेवया. जेन्ना आमची असोकताय आमी ओळखून घेता तेन्ना दुसऱ्यांची असोकताय ओळखून घेवंक आमकां सोंपें जातलें आनी तेन्नाच आमी जेजूचे खरे इश्ट जावंक पावतले. आनी तिसरे सुवातेर जरी तर तूं जेजूचो खरो इश्ट जावंक सोदता जाल्यार स्वताक गोवाय दी जेजूचो इश्ट जा. जेजू आमचो खरो इश्ट. तो ह्या संवसारांत आयलो थोड्याच वेळान ह्या आल्तारार उंड्या सोऱ्या रुपान आमचे मुखार आजीर जातलो. आमचे दर एकल्याचें जिवीत ताच्या हातान घालुया. अदीक करून ही मारेकात पिडेंतली आमकां वाटाय म्हूण बापाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागून घेवया. आमी सगळीं उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवा, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या
तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सामावलो आंखवार मरे ताय सोलमलो पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका लिपिलो तो मेल्ल्या मोतेर देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्यां आनी मेलोल्यांची मुनसुबी करूं येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. ह्या वेळार भावार्थान बरून आमच्यो गोरसो आमच्या मोगाळ इश्टा जेजूच्या पांयां सुरशीं आमी धरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूक आपलो कोरो इश्ट करून आपल्या जिविताचे देखींतल्यान ताच्या मोगाचो उपकार जावं आपल्या शेळ्यांची सेवा करूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमचो देश कारबार चलयतल्यांनी धर्मा मदें वेगळोचार करिनासतना आमच्या देशान बरेपण हाडूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्यान जेजूक आपलो इश्ट म्हूण वळखून आपल्या कुटुंबान मोगाचें वातावरण रचून हाडूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या आमा सोमेस्तांनी एकामेकाच्या मोगान जिवंक जेजूच्या मोगाची गोवाय जावंक पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. जेजू आमच्या मोगाळ इश्टा भावार्थान बरून आमी आमची मागणी तुज्या पांयां सुशी दवरल्या ती तूं स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. दाना तयारीच्या वेळार गीत गावुया. देवा उतर आमी घेतला. देवा उतर आमी घेतला ताका आमी सोबाब दिला सोबाब जावं ती जिविताचो मोगान केले भेटवणेचो बापा तुजे उतर मानता मोगान तुका जिवीत वोपता बापा तुजे उतर मानता मोगान तुका जिवीत वोपता. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. प्रितीच्या बापा कोणें जोर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग ना म्हूण जेजून आमकां उगडास केला आनी ताणें आपली इश्टागोस्ती पासत आमकां हें बलिदान घडोवन दवरलां. ह्या ताच्या उतरां चाली व्हरत्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता आनी ताच्या बलिदानान तीच मोगाची वाट धरूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं
आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं, तुमचे सवे आसूं आमची खाडसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर काडी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो म्हूण अदीक करून ह्या उत्तम खाडात तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बोली, आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शराती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलोलो आनीक तो मरना, पूण सासणांक आसा जिवो. देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सुर्गीचे सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. Povid, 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 dolbarazo sorbis por tu. Povid, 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 dolbarazo sorbis por tu. Sorgani संसार पोला, तुझ्या twój mowa. Sorgani संसार पोला, तुझ्या twój mowa. Utsorgi, tuka Jezu. Sorves poraci navi, takaso. Sorves poraci navi, takaso. Utsorgi, tuka Jezu. बापा गरज पवित, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक विचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्या आनी सासणी करोराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पुरगटुया. सोम्या जेजू, तुझें मरण आमी समोरूंकताव, तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगटाव, तुज्या येण्याक आमी अंतरेकताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपुणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सुमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं
एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी प्रितुमेर विस्तालोरी तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाड. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेले ते आमच्या गोरच्यांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे सागोतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजे पोरचोलीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवा माई सांगाती बागेवन चुजे तिचो पोती बागेवन धर्म दोता आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आखातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या बाबारताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तूं झची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिली हो तो खरो इश्ट. ताणें आमकां ताच्या इश्टा पासत आपलो जीव दिला. ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवंक वेताना गीत गावुया, भाव भयणी आमी सोगलीं. भाव भयणी आमी सोगलीं सर्वेस पोरांची Jesu ba somestanzo tazo ba babuyanzo korat mo
जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करता तितले कोणें सांगता म्हाका पावले. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुज्यो आज्ञा पाळून जेजूक तुज्या मोगान सदांच येयलो, तशेंच ताच्यो आज्ञा पाळून आमी ताच्या मोगान जिव म्हूण ताणें आमकां सांगलां. सदांच पुणभोव करून ह्या सातोळ्यान ह्या तुज्या उतरा पोरमणे चलून आमचे चालीन कोरण्यांनी तुका आमी गोवाय दिवंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सूर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात एकामेकाचे खोरे इसांव क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गीत गावया संवसार सोंपो पर्यंत.